मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया E22. Urmesfur soloita tacera sobres mogace Urmesfur soloita tacera sobres mogace por solandos var sorgito Amso Deo cer facoita Sobesta lagia poita Apna cei poti somoita सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक ओट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचें राज मोगाचें आनी मोगाच्या राजाची भुरगीं उजवाडाची भुरगीं आनी होच देव आमचो उजवाड आमकांय उजवाडान जिवूंक आपयता. होच उजवाड जावंक आमकां ह्या संवसारांत बापाची कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून मागीर सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं बरेंच करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता मार्कुस दियेश हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा सोंपून गेल्ल्या जोकी मारियानो दियेश हाका 1 म्हयनो व्हरता ताचे पासत आमी मागता. तेच परी बेनिसियो गोन्साल्वीस होवूय आमचो भाव सोंपून गेल्यार 1 म्हयनो व्हरता ताचेय पासत ह्या मिसान आमी ताका बापाक उबारता. आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या एंजेलो आनी रेमी हांचे पासत आमी बापाक दिनवासता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता मेइसा दियेश हाचेर देवा बापाचो ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद. तेच परी प्रेस्ली पिंटो आपलो वाडदीस मनयता ताचेय पासत आमी देवा बापाक दिनवासता. तेच परी ग्लोरियो पेरेरा आपलो वाडदीस मनयता ताचेय पासत आमी देवाक दिनवासता. खेरीतपणी ह्या पवित्र मिसांत बापाक दिनवासता. मार्था भाग्यवंत पावलो कोरिंतकाराक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो क्रिस्ताचे मोणयारी आनी देवाच्या गुटाचे कारभारी कशे मनशांनी आमकां लेखचे. कारभारा सोबे हो गूण गरजेचो. जोड एकलो कारभारी विस्वासी जावंक जाय. तुमी वो मनशाचे खंयचेय न्याय सोबीक म्हजी नीट केली जाल्यार हांव कसलीच पर्वा करिना. म्हजी न्हीद
हांवूच पर्याय करिना. म्हजें ओतोच कोण नितळ आसा, पूण हाका लागून हांव निरपराधी म्हूण समजना. म्हजी न्हीद करपी एकलोच सोमी. म्हणटूच आदी फुडें सोमी हे पर्यान कोणाचीच न्हीद तुमी करूं नये. तेन्ना काळोखांतले गूट तो उजवाडा हाडटलो आनी मनशाच्या मनांत लिपून आसलेल्यो येवजण्यो उगडाप्यो करतलो. आनी तेन्ना देव चड एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतर हे. देवाचे गोड उपकार. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांती जेवंक तुमकां मेळटलें. सर्वेस्परा सवे आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळार तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शारोडां येतात म्हूण तो तांकां निवारता. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक सोय. कोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लोका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. फारिजीवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी जेजूक म्हळें, जुवांवांचे शीस आनी तशेंच फारिजीव भोंवून भोंवून उपास आनी मागणी करतात, पूण तुजे शीस खावन पिवन आसात ते कशें? आनी जेजून तांकां म्हळें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान ताका उपास करूंक लाव येता. न्हवऱ्याक तांचे बदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतूच ते उपास करतले. अशी एक वपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरन्या आंगोस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगोस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगोस्त्र पिंजलें तें पिंजलें. त्या भायर ताचो काडलोलो कुडको पोरन्या आंगोस्त्राक सरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरन्या बुल्ल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुल्ली फोडून उडयतली आनी वतन वेतलो आनी बुल्ल्यांचोय बी बाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोरनो सोरो पिवून आयिल्ल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोरनो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही. आकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत बागयोत पावलू कोरिंतकारांक बरयल्ले चिटीन पोरचेक उगडास करता. तुमच्यो कोरण्यो उजवाडाच्यो जावच्यो, काळोखाच्यो जावच्यो न्हय. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या जिवितांत भितर सरची गरज आसा. म्हज्यो कोरण्यो कसल्यो काय? उजवाडाच्यो वो काळोखाच्यो? आनीक काळोखाच्यो कोरण्यो म्हटल्यार कितें काय? जेन्ना हांव दुसऱ्याची न्हीद करतां तेन्ना हांव काळोखाच्यो
कोरण्यो हांव आदारतां. मोगाच्या भयणी भावनो, आमचो देव उजवाड आनी आयच्या उद्गारान आमकां हेंच मेळटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. ही जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांतली 8वी अभेस्वरांतली 12वी बोड. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर आमचो देव उजवाड जाल्यार आमी उजवाडाच्यो कोरण्यो करूंक गरजेच्यो. तो उजवाड हाडटलो आनी मनशाच्या मनांत लिपून आसलेल्यो येवजण्यो उगडाब्यो करतलो. मोगाच्या भयणी भावनो, सगळें जे आमी कितें लिपचोरया करता ते उजवाडाक येतले आनीक होच देव आमकां आमच्यो कोरण्यो दाखोवन करतलो. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, उजवाडाची भुरगीं जावया. आमचो देव उजवाड, ह्याच उजवाडा भाशेन आमचें जिवीत उजवाडीत करुया. आमेन. त्यांना देवीच्या वेळार गायन घेऊया C39. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र शादवा सर्वेस्पर मानन घे. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देव आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत आयकता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा, थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरे आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकाचे बोगसणे मेडच्याक तुमची पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतेनी हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो कूट परगुटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शिवपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्यात ते तुज्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गोरवाशान ओंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुताक पळय. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी आतां आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका दिनवासता. ह्या आसण्या वरवीं तूं ह्या संवसाराचो उजवाड जावन तूं म्हाका बोड आनी कृपा दिताय. ह्या तुज्या देण्या पासत जेजू तुका दिनवासता. असलेच देणे आमची पोरसां आशेता ओंत्रेकता. हे वेळार आमचेय पोरचेक ओत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू भोगूं दी. आनीक संवसाराचे उजवाड जावंक आमकां चड एकल्याक पाठय. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्यान मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणांची चाकरी करून आमची उमेद चडत वचो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. प्रभू जेजू, आमचो तूं प्रभू, तूंच आमचो प्रभू हें वळखून आमी तुजे मुखार सरपडटा. जेजू मोगडा, तूंच आमचो प्रभू, तुवेंच आमकां सोबार देणी दिल्या. सोबार कुरपेन आशिर्वादान तुवें आमकां बोल्ल्या जेजू. हे वेळार आमची काळीज उबारूंक, मन उबारूंक, दिनवासनी तुका आमच्या काळजांतली दिवंक आमी हांगासर आसा. आमचे काळजांतली मागणी तुजे मुखार घेवन आमी आसा जेजू. हे सगळें तुज्या पांया मुखार धरून जेजू आमी म्हणटा, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू,
आयच्या दिसास सोबार देणी तुवें आमचेर ओतल्या. सोबार जाणांक तुवें जिविताचे देणे फावो केला. सोबार जाणां आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांचे पासत जेजू तुका दिन वाचता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या मेजा दियेश ह्या तुज्या दुवेचे आशिर्वाद घाल. तेसपरी प्रेस्ली पिंटो ताचेरूय तुजो आशिर्वाद वोत म्हूण मागता. ग्लोरियो पेरेरा हेवूय तुज्या पुताचेर आशिर्वाद घाल जो आपलो वाडदीस मनयता. उबारता जेजू तुका आयच्या दिसा आपल्या काजाराचो दीस मनयतलो एंजेलो आनीक रेमी ह्याय कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. उबारता जेजू तुका मार्ता मार्तीश ताचें कुटुंब ह्याय कुटुंबाचेर जेजू तुजो आशिर्वाद हांव मागतां. जेजू मोगाडा फाबियानो दियेश हो पूत गंभीर पिडेंत आसा. ताकाय तुजो हात लाय. हे वेळार जेजू तुका उबारता सगळीं जीं भाव भयणां कोवीड पिडेंत बळबळटात. ह्याय भाव भयणांचेर तुजी नदर घाल. दर एका पिडेस्ताक जेजू तुज्या उमळीक रोगतान धुवून काड. तांचो सांबाळ करतल्यांक दोतोराक नर्सीक तुजी कृपा दी जेजू. तांच्या कुटुंबाकूय मनाची शांती आनी हेवूय पिडेस्तांक जेजू तुजे कृपेन भर. जेजू तूं उजवाड. होच उजवाड ह्या संवसाराचेर फांकय. आमच्याय भारतांनी पिडा चोडटा वाडटा. दर एका पिडेस्ता बरोबर जेजू तूं राव. तुजो उजवाड तुजी कृपा ह्या पिडेस्तांक दी. जेजू मोगाडा उबारता तुका आमचें गोंय, आमचे बोडदेचो वाठार, दर एक कुटुंब जे पिडेंत बळबळटा. हे कोवीड पिडेंत तशें हेर पिडेंत ह्याय कुटुंबाचेर दुनिया तुजें रोगत शिवराय. उबारता तुका जेजू अमेरिकेचो देश, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गाल्फ. होच तुजो उजवाड आमचेर घाल जेजू. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड. ओंत्र्याचो काडो सोंपयलो ताणे. आपल्या भुरग्यांक
उबी रावून आमकां जाय तें जेजू लागीं मागुया. सोर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत आमी तुका मागणी उबारता. ही खोनवाडायेन आयकून घे. हे पिडे दोगतल्यांक इलाज, पिडेचेर झुजतल्यांक तुजें बळ आनी शक्ती आनी सुरक्षा, मनाची शांती आमी मागता जेजू. पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक नवे वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्णांत आसात ते सुपूर्णायेक पावूंक तुजो आशिर्वाद. पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात. धंदो सोंपला, नोकरी ना. असलेंय सगळें जेजू दोयाड काड जावं पोन कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणे करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.